जायरूस म्हणलो आयलो आणि जेजूक पळून त्याच्या पाया पडलो आणि ताचे कडेन एक उडूक करसो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मन्नाचे दोनीर पावल्या ती बरी जावन वाचचे खातीर ये आनी तिचे तुजो हात दवर. आणि तो ताचे बरोबर गेलो. कुस्कोळूक ताच्या फाटल्यान वेतोळून ताका चिसकालो. 12 वर्सां रक्तपात जालेली थंय एक बायल आसली. सोबार वैजांच्या हातान जायते दूख भोगुनी आनी सगळे आपले दुडू खर्चुनी आनी कांयच गूण पडूं नासलेलो पूण अदीक भास जालेली. जेजूची खबर आयकून लोकां मोडली आनी ताच्या फाटल्यान ती गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली अशी ती म्हणो आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडींतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगली. कवली तातीच आसतना देवस्थानाच्या वडिलांगेर थावन धाडलेले मनीस पावले आनी तांणी म्हणलें तुजी धूव भायर पडली, गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय. सगळे लोक रडटात तें पळोवन जेजून म्हणलें तुमी कित्याक आकांतात आनी रडटात. चेडूं मरूंक ना पूण तें न्हिदला आनी ते ताका हांसूंक लागले. पूण तांकां सगळ्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगाताक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून म्हणलें तालिता कूम म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ आनी रोखडेंच चेडूं उठून भोवंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं आनी ते अजाप जावन बारी तोटाकले. वय बाबड्यानो जेजू पदवेदार कसलीय पिडा जावं तो बरी कोत्ता आनी मन्नांतली पासून तो आमकां जिवी कोत्ता. म्हणटच आमी जेजूचेर विस्वास दवरया. दोतोरां कडेन जायना हें जेजू लागीं जाता म्हूण आमी विस्वासान जिवया.